समेस्तांक बरी सांज हांव मागतां. सुमार म्हयने जाले आमी हांगासर कलांगणाच्या ह्या आंगणान सांगाता मेळनासतना आसतना मार्चांत आमची निमाणी म्हयन्याळी मंच हांगासर जाल्ली. ताच्या उपरांत कोविड-19 कोरोना दरम्यान लॉकडावन जाल्लें. सार्वजनीक कार्य करूंक आडवारल्लें. तरी मानसोबनान एप्रिलाची 1 सून उरिल्ल्या हर एका म्हयन्यांत पयल्या आयतारा दायज वर्ल्ड 24/7 आनी यूट्यूब हाच्या मुखांत्र म्हयन्याळ्या मंचेची निरंतरता राखून व्हेल्ली आसा. आमी सुखान आसतना म्हयन्याळी मंची ही माध्यम मुखांत्र सादर केल्ल्यो. आतां लॉकडावन हलता उक्तें जालां. सरकाराच्या अनुमतेन सार्वजनीक कार्य सांस्कृतीक कार्य भलायकेच्या दृश्टेन जागृताय घेवन सादर जाते आसात. आनी आमी आज पयले फावटी जायते कलाकार ह्या वेदीचेर अनलॉक जाता. तुमकांय आज घरांत रावन भायर येवंक संद्राप मेळ्ळा. सुमेस्तांक बरो भलायकी मागता. खंडीत जावन ह्या पिढे वरद आमी यस सकारात्मक चिंतपान सकारात्मक दृश्टेन सांस्कृतीक संगीत नाटक नाच आनी संभ्रम मुखांत्र ताका पाटी घालूंक आसा आनी आमची सदांची जिणे रीत मुखार व्हरूंक आसा. कोरोनान आमच्या मतीक जायतो दबाव घाला. आयची सांज सुसेगाची जावन दी म्हूण हांव आशेतां. आज एक मनोरंजन कार्य नाटक आसा, क्रिसमस गितां आसात, नाच आसा, ब्रास बँड आसा, क्रिसमस खेळ आसा. आमकां आमच्या आदल्या नातालां फेस्ताचो उडास आज येवंक पुरो. मदगात तुमी बसुल्ल्या कडेच रुचीक परमळीक कुसवारी घेवन येतले. तशें म्हणटना आमच्या मोतीक इल्ली दादोसकाय जातली. मोतीचो दबाव इल्लो पयस जातलो. आयच्या ह्या म्हयन्याळी मंचेक 227व्या येवा नासा तेंच्या वांगडा सिद्धी बोलीची शीर्षिक हे ह्या अपुरबायाच्या संगीत नाच नाटक आनी क्रिसमस खेळ ह्या संजेक मानसोबन तर्फेन माया मोगस येवकार मागता. जोरान ताळयो पेटया आनी आमकां 8 म्हयन्या उपरांत कलांगणाच्या ह्या उक्त्या वेदीचेर आमी स्वागत करुया. थोड्यो कळोवणी आसात. अस्तित्व म्हणलो पंगड आसा युवा तालेंतांचो, युवा जनांचो, युवा नाटककारांचो. हरशे नाटक करन तांच्या जिणेक जाय जाल्लो, तांच्या शिकपाक जाय जाल्लो आयवस ते जमयतले. पूण 8 म्हयन्यांनी ते घरा उरल्यात. देखून तांणी ह्या वर्सा क्रिसमस संदर्भार क्रिसमस कोटलो रुचीक परमळीत घराच तयार केल्लो कुसवा तयार करून तुमच्या घराघरांनी हाण ते पावयतात. कोटले 3 नमुन्याचे आसात. 500 रुपयांचे, 1000चे आनी 2000चे. भायर तांणी कावंटर घाला आमच्या दफ्तरा कडेन. तुमी थंयसर वचून तुमकां जाय जाल्लो तुमच्या घरच्यांक, तुमच्या शेजाऱ्यांक, तुमच्या इश्टांक धाडोवंक तांचे लागीं मुंगट बूक केल्यार तुमी सांगल्या दिसा ते व्हरून पावयतले. दया करून तुमी तांकां सहकार दिवचो. भायर तांचे कावंटर आसा थंयसर अस्तित्वांचो कुसवार कोटलो तुमी आजच मुंगट बुकींग करचो. सोदपांच MCC बँक लिमिटेड सोदपांच मार्च 22 तारखेर जेन्ना भारतांत लॉकडावन सुरवात जाली आमी सोदपांच अनलॉक केल्लो. दायज वर्ल्ड 24/7 गोंयांत GCTV आनी यूट्यूब मुखांत्र प्रसार जाता आसा. तुमी सर्वांय पळयतात म्हूण हांव बरवसतां. आतां आमी गोंयच्या दुसऱ्या अंतर आसा. ह्या लॉकडावन मध्ये ह्या कोरोनाच्या भिरांतेमध्ये मानसोबनान कोंकणी कार्याची निरंतरता सांबाळला आनी सगळे सोद तरबेती सोद शुटींग ह्या लॉकडावनामध्ये ह्या कोरोनामध्ये भलायकी सांबाळूनच आमी यशस्वी रितीन सोंपयला म्हूण सांगूंक आमी तुमकां संतोश पावता. तुमचो सहकार, कलाकारांचो सहकार, तांच्या घरच्यांचो सहकार आमकां लाभला. येदोळस 2 अंत संपल्यात. मुखल्या दिसांनी मुखले हंती जातले आनी प्रसार जातले. मानसोबान येवच्या वर्सा 2021 जानेर 9 तारखेर 2 म्हयन्याचो ऑनलायन
सांप्रदायिक पदांचो सर्टिफिकेट कोर्स सुरू जाता. ऑनलायन सर्टिफिकेट कोर्स तुमकां सांप्रदायिक पदां शिकोवंक, घुमटा पदां, भुरग्यांची पदां, मांडो, बायलां, देखणी, दुलपदां, माणसोपणाची उडती पदां, वोव्यो वेर्स तुमकां शिकोवंक एक अवकाश. झूम ॲपा मुखांतर संवसाराच्या खंयच्याय कोनशांतावन ह्या कोर्सान तुमी भागीदार जावं येता. 9 तारखेर जानेर 9 तारखेर शेनवारा 7 तावन 8:30 वऱ्यां पर्यंत हर एका शेनवारांनी फेब्रुवारी 11च्या शेनवारा म्हणसर हो कोर्स आसतलो आनी कोर्स यशस्वीन संपयल्यांक सर्टिफिकेट मेळटली. मानसोपनाक ह्या कोर्सा खातीर लंडनच्या SKA आनी सांगा दिला तांचो आमी आभार मानता आनी तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या वेदीचेर लगभग 500 कलाकारां तांची कला हांगासर सादर करतली. म्हणजे आमी अनलॉकिंग जबरदस्त रितीन आयच्या सांजेर हांगासर करते आसा. मानसोपनाचे 3 पंगड आसात. कलाकोल नाटका खातीर, सुमेळ गायना खातीर आनी नाचसोबान नाचपा खातीर हाचे सर वांगडी हांगासर वेदीक येतले. सांगता न्यू स्टार बँड वामंजूर हांचे वांगडी आनी अंतोनी कट्टे बचपे हांचे तरणाटे आमकां सांगा दितले. हांव कलाकारांची नांवां वाचून सांगता, तांकां तुमी पाठिंबो दिवचो 2 ताळयां मुखांतर. हांव उलो दितां मानसोबान अध्यक्ष लुई पिंटो आनी मुखार येवचे. सांगता कार्यदर्शी किशोरबा फेर्नांडीस तुमी सांगात दिवचो. पंगडाच्या मुखेल्यांक आनी तरबेदारांक एक फुलां तुरां आमी दितले. हांव तुमी मुखार येवन स्विकार करूंक हांव उलो दितां. येवान आसा तेंच्या वांगडा हाचें परिकल्पना आसा अरुण राज रोड्रिगसाचें. नाटकांत सांगा दिता कलाकोल मानसोपनाची नाटक रपटरी. हाचो निर्देशक आसा विकास लस्त्रादो. ताणें मुखार येजय आनी सर कलाकारां तर्फेन एक फुलां तुरो स्विकार करीजय. 1-2 ताळयो कलाकोल वांगड्यांक. कलाकोलची कलाकार आसात सुष्मिता टावरो, ॲशेल डिसिल्वा, सविता सल्डाना, सुजय डिसोजा, फ्लाविया मास्कारेनस, संदीप मास्कारेनस, जीवन सिद्धी, रोमारियो पिंटो, रिदन पिंटो. नाचोपनाचो पंगड आसा. नाचोपनाचे नाच कोरियोग्राफी केल्ली आसा आविल डिक्रूजाने. तसोय आमी आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. नाचोपनाचो पंगड सांबाळते आसा राहुल पिंटो. राहुलान मुखार येवचें आनी एक फुलां तुरो स्विकार करचो. नाचोपणाचे वांगडी आसात राहुल पिंटो, स्नेहित वामंजूर, रितेश पत्रावो, डियाना मेंडोन्सा, वेलेनी गोवियस, डेलिशिया पिरेरा, वेनिसा डिसोजा, करिश्मा मोंतेरो. बँड आसा सिप्रियन मिनेजेस वामंजूरचे न्यू स्टार बँड. सिप्रियन नायकान मुखार येवचें आनी एक फुलां तुरो स्विकार करचो. ताका सांगा दितात राजेश नजरेत मूडबिद्रे, योगेश तोडार, आयवन मिनेजेस मूडबिद्रे, JR फुटाडो बांदूर, प्रज्वल फ्रंटेरियो जेप्पू आनी डॉल्फी डिसोजा कारकळ. तशेंच क्रिसमस खेळ खेळोवंक आमकां सांगात दिल्या अंतोनी कट्टे बचपे हांच्या सांगात्यांक ऑलविन मतायस आनी सांगात्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ऑलविन मतायस, मेल्विन डिसोजा, लॅन्स्टन फेर्नांडीस, रॉयस्टन डिसोजा, गॅविन डिसोजा, रोहन डिसोजा. आनी हांगासर व्हडलो सुमेळ पंगड आसा. सुमेळाची समन्वय आसा आयरीन बाय रेबेल्लो आनी तरबेदार आसा अनिल बा पत्राओ. आयरी बायन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयरी बाई सहकार्यदर्शी आसल्यान आयरी बायचो फुलां तुरो तिणें दान दिला. सुमेळ असो व्हडलो पंगड आसा. सोप्रानो जॉयस बाय ओझेरियो, आयरीन रेबेल्लो, जॉयलिन लोबो, सोनाल मोंतेरो, मेगा पै, एनिया रोड्रिगस, शीबा रोड्रिगस, कविता जॉर्ज, लविना दांती, लविना डिसोजा, प्रीता सिक्वेरा, उषा पिरेरा, ओलिन थियाडोर, क्लारा डिकोना, निकोल मॉरस. आल्टो लिशा डिसिल्वा, रैना कॅस्टेलिनो, प्रितुमा मोंतेरो, झीना मेंडोन्सा, फियोना दांती. टेनर सुनील मोंतेरो, रोशन रॉक्को, हेडन सिक्वेरा, क्लिओन डिसिल्वा, लेनविल सिक्वेरा. आनी बेज जेसन लोबो आनी अनिल पत्राओ. संगीतांत सांगात दिता एल्डन रोड्रिगस, रेनॉल्ड लोबो, सिमोन मोंतेरो, क्रितन डिसोजा, केतन कॅस्टेलिनो. आवाज दिला सुरभी सावंड, उजवाड एंजल्स. व्हिडिओग्राफी करता ऑस्टिन पिंटो.
फोटोग्राफी स्टॅनी बंटलवाड. पोळार हॉटेल रोस्नेहा आनी फुलां दिल्यांत ब्लूम्स. तशेंच आमचे माध्यम सांबाळून आसा राहुल एडवर्टायज. हांगा सर्वांक हांव मानसोपण तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मस्त तेंपा उपरांत आमकां हे पत्त्याक सांगात दिते आसात देखून तांकां दोरत्यान परत्याक देव बरें करूं. आनी आयची मंडळी माची 227वी. आमचो संप्रदाय तुमकां उडास आसूंक पुरो. हर एक मंडळी मांची आमी घंट मान सुरवात येता. आनी आज ह्या मंडळी मांचेची घंट मारच्याक आमच्या मदें आसा एक फामाद चार्टर्ड अकावंटंट, लेख तपासणार, भोव वृत्तीपर, प्रोफेशनल. ताचे सांगाता मनशापणान बरोल्लो एक मोवाळ मनीस. ताचे वेव्हार कठोर तरी ताची जिणे शैली आनी ताचो स्वभाव एकदम मोवाळ मनशापणालो चार्टर्ड अकावंटंट म्हूण येत. आनी तो आसा एक संगीत प्रेमी आनी मानसोपणाक केदाळेक तेंको दिवन बेसांव दिवंक आदार दिवचो भोवमानेस्त ऑल्विन रोड्रिगज CA. हांव उलो दिता मानसोपान संघटक स्टॅनी बाबा आल्वारिसान. बाबा ऑल्विनाक हांगासर वेदीक आपोवन हाडिजी. ऑल्विन बाबाक देव बरें करूं म्हणटा. आमचो मोगाचो उलो स्विकार दिवन घंट मारूंक कबलात दिल्ल्याक. आतां वेळ काडिनासतना घंटीचो नात ह्या उक्त्या आंगणाचेर 8 म्हयने उपरांत सस्तलो गाजतलो. देव बरें करूं. आतां सुरवात जाता 227वी मोयनाळी मांची. नाटक, नाच, क्रिसमस गायन, ब्रास बँड, क्रिसमस खेळ. येवा नासा तेंच्या वांगडा. तू तुझे काम करोस का आले रे त्या बाबा नाटला कोणाचे मोड आहे रे. वडली माय या वर्षा तू बचाव झाली. काय कशा अरे वर्षाच्या निमाण्या दिसा एका म्हाताऱ्या उल्प येतात ने. या वर्षा तुकाच उल्प चिंतले त्यामुळे वय म्हटली बाई वय पूण आमचे प्लॅन बदलले. अळे या वर्सा पड्या आम्ही का आले रे ते कोरोना वडली माई कोरोना या पटी कोरोना कुलपोंचे कोरोना कोल्लो ना कोरोना गेल्लो ना अरे कोरोना कोल्लो ना अरे कोरोना गेल्लो ना माठ पडले. वय आमचे सगळे वर्ष पाड गेले. या लॉकडाऊनच्या दरम्यान काही बोवूं की ना पिकनिक आहे ना फेस्ता येणार तू काजार आहे ना आणि कॉलेज येणार त्या देखून हे वर्ष अखेर जाऊनचे भितर त्या बेलचापा उलपोंच्या बदलाक आकाश उलपोंचे मुकले वर्ष पुणी बरे जाऊन दी. हे आता कोरोना गे हावे आता टीव्हीर पळयला ते कालेंगी वडले वयर जावन सकल्या पडचे दाखयताले. वडली बाय ते देवड काही नाही. ती एक लहान जीवी तोंडा भितर वचून पोपसाक वेतात गे. मागीर तुझ्यात असल्याक लागले रे बादशास म्हणे. वय वय ताका काले की तोंडा भितर ओटले घालून नाका भितर घालून आणि तोंडा भितर घालून दरकाल आणि किरम्याक टेस्ट करतात. उपरांत पॉझिटिव्ह जाल्यार
कोविड पॉझिटिव्ह म्हणून वरून सीधा व्हॅनला काकूड येतात या देवा आमका बुडी नाका बा अरे रे आता उलपयता जाल्यार पयसवर उलपया हांगा मुजा इतला नाका था सो वास सोडा दुवर लेगोन मुजा घरा भितर येऊन नसो कळले मो आमच्या वाड्यातलं तरी पूर सुंदरी रंब्या पूर्वाशी आणि ये मेनाके चेड वा तांकां बैसारला बाबा का लेकरचे माई भितर बसून बसून पुरो झाले वय नवी वस्तूला सगळी भितरच आसात वय मुझे लिपस्टिक नेल पॉलिश पुरा पाठ झाला देखून आता तुम्ही काही बैसरलात आणि का लेकरचे अरे आम्ही ते गायने मिळून ही डिझायनर मास्का तयार केल्यात कशे वर्सा केर जावंक जालें ने छे ह्या वर्सा क्रिसमस ना वय सोबीतूच तर घाल मिसाक्या म्हळ्यार तेंय जायना मेकअप घाल्या म्हळ्यार ह्या मास्कावरूय तोंड सुकणायकी दिसना आणि मुझे हाल हालत सांगचे नाही आणि आमचे अरे रे या वर्सा क्रिसमस नाही रे ना मग या वर्षा काही ना होय या वर्षा जेजुई जल्माना ताकाई राजा ले उलयतात रे नाताल वर्सान वरास येता या वर्सा येतले छे आम्ही कसली स्वप्न चिंतली होय आम्ही चिंतली क्रिसमसाच्या मिसा उपरांत सोबीत सोबीत चेडवांक वचून विश करून उमो दिवन सो आणि थोड्यांक फ्लाइंग किस दिवनचे आणि थोड्यांक पटलून धरचे वय आमकांय मिसा उपरांत फ्लर्ट करचे चान्सी सुटले छे सर्व त्या कोरोना दरम्यान क्या कोरोना खटेचे आणि उडून सोडीचे हावे सुमार दिसातून घरात सांग खंय गेल्या रे तुका साठ उतरल्यान गे हांगा कित्याक येता ही म्हणटात छे मुजी पोरणी कापडां पुरा पिंजून मास्क केल्ली जायली हांव ल्हान आसतना क्रिसमसाचो संभ्रम कसो आसुल्लो म्हयन्या आदींच बेस्ताचें आचरण सुरू जातालें थांग वाडूंक आसुल्लो तो भिजोन हो सुकात घालूंक आसुल्लो मागीर तो पिठो करूंक आसुल्लो ताच्या मागीर तो वानार घालन ताका इल्लें गोड घालन ती ल्हानशी पारयकान घेवन धाडावन लाडू करूंक आसले वय वय आमगेरी किडियो गुळयो करतली वय आमगेर केळ्याची पातेका करतली आदले वर्सा मुझे ओढले मायन आमका लाडू दांडिल्ले तो खाताना कुडके जाल्ली दाढी अजूनही तशीच आसा वय रस्त्याच्या आदल्या दिसा दुकोर मारून गेसलो छे तो संभ्रमानी केदळा कित्याक रे केदळा या वर्साय संभ्रम या वय म्हाका मुझ्या कॅरल सिंगिंग असोक डेस येता सदांय संजेर तो आमचो क्यूट काजितर आमकां प्रॅक्टिसाक आपयतालो सदांय संजेर कॅरल्स प्रॅक्टिस मागीर पॉप्स आनी माजा छे ह्या वर्सा कांय ना कित्याक गो काय ना आमच्या वाड्यान संभ्रम या बरी आयडिया बाई किती घरचे आम्ही ओय गागेली आच्या तोंडातून उतरा बाहेर सरून उतार दे वाट जाय
ह्या वर्सा आम्ही गंमत करूया वय पहिले हाका उलपया तो असो पेल्या आम्ही किती करचे ते सांगा आधी क्रिसमसाक काले पुरा आसतले अरे रे म्हाका इल्ले बँक कार्ड वळटा ये या बसा सांगता कुसवार करूंक आसतालो दुकोर मारूंक आसतालो कॅरल सिंगिंग आसताले मागीर क्रिसमस खेळी आसतालो क्रिसमसाचे हा. हा या वर्षी आम्ही ते सर करूया वय आम्ही नातालांगिता गावया क्रिसमसाचो खेळ करूया कुस्वार करूया आणि दुपारी मारया मागीर मीस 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 पात्र्याबाग. आम्ही असे करूया दुकोर मारून घालतो दुकोर हा? मार हांव क्रिसमस खेळ घालता हा आणि हांव डान्स करता अरे क्रिसमस खेळान चेडवांचे गरज ना आम्ही चरकेत चेडवांचे वेस घालता कळले ताका बँड जाईने बँड हाडया वामनूरचे बँड हाडया हा तर हांव तुमकां समेस्तांक कुसवार तयार करता आणि तुम्ही चेडवा चेडवा नातला गीता तयार करून देते कॅरल सिंगिंग जाय तर डान डान म्हाका एक सवाल दोस्ता हा हे कॅरल सिंगिंग नातला गीता हे इंतावन आयली हाका काय इतिहास असा म्हाकाय कळीत ना हांवें चिंतले कॅरल सिंगिंग म्हळ्यार कॅरल नांवाच्या सर चेडवांनी पदां म्हणचे म्हणून व्हडली माई तुका काय तर याच्या विषयी खबर असा ना रे म्हाकाय खबर ना सगळ्यांनी म्हणटा ना हांवें वंटालोंचे तर ह्या विषयी आम्ही लिजान वैजडची बरी कोणा लागी विचारचे आमचे सुष्मिता आसाने संशोधकी ते रिसर्च करता हाच्या लागी विचारया टॉक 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 सुष्मिता यू आर वॉन्टेड इमिडिएटली तुरंतन व्हडली मायच्या कट्ट्याक ये ते येता ये नसताना हांवें हे कॉल केल्यार जाले आमचे रिसर्च सुष्मिता हाजीर हा अरे आयले सुष्मिता आयले. आयले आयले हा म्हाका कित्याक आपयलें तुमी हांव ती बूक वाचून आसली हाय तू का बूक वाचचे आणि बरोवचे सोडल्यार दुसऱ्यांक आले येता गो सुष्मिता आमचे लागी एक सवाल असा तुझे लागी जाणवाय आसा आमची चिंता आमचे सुष्मिता हुशार मुझे बरी 1 लाख के लिए अगला सवाल शिदवले रे अरे सुष्मिता हे कॅरल सिंगिंग नातला गीता हांगासर खंय इंतावन आयली आमच्या कोंकणी समुदायांत हाची सुरवात केदाळ जाली हाचे विशीं येयल्ली जाणवाय जाय सांगता बसा तुजे समजवणे प्रमाणे आणि हांवें संशोध केल्ले प्रमाणे कॅरल्साचे उगम युरोपांत जाले जेन्ना ह्या जगदन प्रसार करूंक मंगळुराक आयले मंगळुरान मिसां कंतारां सुरू जाली सांगातच कॅरल सिंगिंग दुसऱ्या वातिकन महासभे उपरांत हांगासर मिसां कोंकणीन सुरवात केली सांगातच कॅरल सिंगिंग कोंकणीन नातालां गितां जाली संप्रदायिक गितां सुवें आधुनीक नातालां गितां आतां आमकां आयकूंक मेळटा घरांनी वचून कॅरल्स गावन फलाण्या उद्देशा खातीर दुडू जमोवची रिवाज युरोपांतूच अनुकरण केल्ली Amra
कितें तरी करीचे काले करचे हा आम्ही एकामेका लागी उल्यांगी पाट्टंग मारताना गंमत जाता कोण सुरू करता अरे बाबा तू हे तोंड उगते कर गमता ना क्रिसमस मग तू नया वर्ष येऊ का आम्ही एक नाटक केल्यावर कसे नाटक? वय क्रिसमसा काळा नाटक आमच्या वाड्यावरून सर्वांक सांगात घाल नाटक प्रदर्शन हा दिया जिजूच्या जन्माविषयी बरे हांव जुजे जाता पोरी हांव पारमरी मो वैरे जुजेची बायल मोरी अंक वारस असले आता आमकार मरे काही तांचोचे अळे आम्ही सर्व याम करियोस वय मो वा आमच्या या जुजेक मरी असं मिळना आम्ही जुजे बदले कोण जुजे जायचे हो जाल्यार आमच्या आदल्या जुजे बरीच रितान तू का घरची अंकार मध्ये जाय रे शिविशक खाऊ जायना आले गो नाटका खातीर मात्र गो वय वय आता 2 मीटर पयस रावन उलोवंक आसा तेय मास्क घालून हो जुजे आमच्या समाजाच्या सर दादल्यांचो प्रतिनिधी ते कशे ताका उलोवंक जाय जाल्यार ताची जीबूच सुटाना सर दादल्यांचो प्रतिनिधी जावन आम्ही आमच्या या जुजेक सादर करता आणि सर बायलांची प्रतिनिधी जावन आमची अंकार मोरी आता जेजू हा हाऊ जाता बरो गोवनात न कावनो पुडपुडीत जाल्ल्या जेसू बरी दिसूंक गाय गो आणि आमका खंयचो पात्र हा तुम्ही सर बोकरे आणि मध्ये ही एक बोकडी बसा बसा अभ्यास सुरू करा व्हेरी बोरिंग ओडली माई वय वय हो जेजू मरे जुजेचं नाटक सदा आमचो आम्ही एक वेगळंच नाटक करूया वेगळंच वय वेगळंच समथिंग डिफरंट किती करचे आम्ही हा आम्ही एक आधुनिक नाटक करूया मॉडर्न नाटक मॉडर्न मॉडर्न म्हळ्यार आधुनिक जेजू आधुनिक मोरी आणि आधुनिक जुजे आणि अंगावर सर्व आधुनिक वागणे. जाय तर आम्ही सर्वांनी मिळून एक बरी काणी चिंत्या जाय जाय युरेका युरेका म्हाका कळटलें आर्किमेडीस आर्किमेडीस आगन आता तू जळकोन नागडोच बाहेर राहिलो गई अळे म्हाका तशे तमाशे करी नाकात हांव ब्रिलियंट म्हजी तकली एकदम शार्प आता म्हज्या मोतीक एक बरी काणी जळकाल्या काणी अशी आसा फॅन्टास्टिक जायचं नाटक सुरू Festa Sante Chiago चढवा फेस्ता सांतेक वचूया फेस्ता सांतेक वचून आम्ही हसून खेळून नाचूया फेस्ता सांतेक याव चढवा फेस्ता सांतेक वचूया फेस्ता सांतेक वचून आम्ही हसून खेळून नाचूया Festa Santa Queta na cerea, cantea curtea, water.
श्वसना चेड्या चुलूम सोबलो घाट बेस्ता संतेक वेतना चेड्या काट्या कुट्या वाट वतदक श्वसना चेड्या चुलूम सोबलो घाट कंट्या कुट्या वाट तर चारोटा मी हाडूया वतादग श्वसना तर दामास तुका दोरुया कंट्या कुट्या वाट तर चारोटा मी हाडूया वतादग श्वसना तर दामास तुका दोरुया बेस्ता संतेक यार चेड्या बेस्ता संतेक वचूया बेस्ता संतेन दोगांय आमी हसून खेळून नाचूया फेस्ता सांतेक या ग चेडवा फेस्ता सांतेक वचूया फेस्ता सांतेक वचून आमी हसून खेळून नाचूया ला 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 सांग ना भारी सभेत असतात तुझे नसणार बरी अंबादात तुझी सभाईसाठी येतात वा सुंदर झुमक्यो तुझ्या कानाची सभाई वाढतात वा सोबीत रंगाल फुगे आले गर्व फुगो तुझ्या वस्त्रात सारखो असा ते बॅट तुका सभा ना ए तुका सोपता तुझ्या पाठीक वाजवंक आणि तुझे पाठ सुजवंक रागार झाले रागार नसता तुझ्या मोगार पडू एक्झॅक्टली असेच ने रागा आता नका बदलूनचे तुझ्या मोगार पडची दोशी म्हाका नाका तू म्हज्या मोगार पडशी जाल्यार आमचे काजार जाल्यार तूं विदा दोशी हांव विदा दोशी तुझ्या जिवितांत तूं केद नाहीच आसतना दोशी छे तकली फिरवलो कवी तू ना ना हांव टेकी IT कंपनीत वावर करता सबाई आसा बरी कामाई आसा आमची जोडी बोरी सोबूंक आसा तूं म्हजे लागीं काजार जाता म्हजी वाट हांव पळयता म्हाका पळय न्हू तूं कितें लाड गळयताय पयले नदरेन म्हाका तुजे वयर प्रीत उदेला म्हाका तशें बघूंक ना तूं काय म्हणटले हले म्हज्या दोळ्यांक दोळे दिवस पळय काळजाक काळीज दिवंक पळय दोन काळजां एक जावनशे म्हाका दिसता पयसल्यान दोन सुकणी सांगात उपचे दिसतात दोन फुलां एकामेका हाताळचे दिसतात दर्याची लारा वेगळं जाले गाप जाता तशे बघता आणखी चड उलयशी जाल्यार म्हज्या हातांतली बोटां तुज्या काणसुला वाजयले बरी बघतले तितलो राग कित्याक हांव मोगाळ मनीस तुजे रागेश कालीच आसा पळय हांव म्हज्या मोगान बदलयतलो तूं म्हज्या लागीं काजार जाल्यार आसा पळय हले ही मुदी हांवें तुज्या खातीर मोला घेतली मुदी तयार आसा हांवूय तयार आसा तुवें कपला दिल्यार ही मुदी तुज्या हाताच्या बोटार सोंपतली तुजी मुदी सोबोन दुसऱ्या कोणी चेडवाक सोद व्हरतान सोबीत सोबीत फुलां असल्यार म्हाका आकर्शीत जावन सो तो गुलोब मात म्हज्या व्हरतान तो गुलोब तूं म्हज्या जिविताच्या वाजान सोसूंक तयार जा नाकास कोणचो तुका म्हजे वयर मोग ना बिलकुल ना काळजा जावन सांगताय ना तोंडा तोंड सांगून आसा म्हाका तुजेर मोग ना वच निकळ नाकास कोणचो जाय तर वेता वेताय गे वेतायच गे वय वेता आणि इल्लो वेळ राव ने
तुझे नाव तुझे जोसेफ आणि तुझे मेरी मोरी तू मोरी आव तुझे मुझे डायलॉग कशा असले आणि मुझे पंचिंग तुझे डायलॉग तुझे पंचिंग तुझे डायरेक्शन आणि हांवें दिले मुवमेंट पळया मुवमेंट हा आणि आयडिया कोणाची अळे ही प्रसांत सजोंकू हांवें मुस्तकच काढल्यात हा ह्या ब्रिताना गोळ्या मोगार पडताना ताजे एका गेमचे रावले नाटकांत बुरा जाता आता नेक्स्ट कितें नेक्स्ट सीन आमचो राहुल खंय आसा ताच्या पासल्यान चेडवा मेळ्ळ्यार फाट्टांगा मार उलू केल्या मागीर तो रावयना नेक्स्ट सीन ताची आनी ताची नाच म्हणून पंगडा तो खंय गेलात रे ये रे पळय एक डान्स मारा आणि तुम्ही मोग करना जोसेफ आणि मेरी तुम्ही तयार जाया ये गो मेरी कद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मोगा आमोरी ये गो मेरी कद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मोगा आमोरी तुझा मुझा मोगान म्हणला सोबीत पागोरू आखेर बसून खाऊया संगी मोगा कंदारी तुझा मुझा मोगान म्हणला सोबीत पागोरू बसून गाऊया संगी मोगा कंदारी ये गो मेरी कद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मोगा आमोरी ये गो मेरी कद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मोगा आमोरी अशी दोन काळजां एक जाली जोसेफ आणि मेरीचे लग्न झाले काजार झाल्या उपरांत भुरगी जायना सर रावता पाहिजे सुगो अशे मेरी गुरुवार झाले ते कशे वय वय म्हाकाय समजना ते कशे हो मॉडर्न नाटक मॉडर्न जोसेफ आणि मॉडर्न मेरी जोसेफाचे बी मेरीच्या पोटान किरलोंक लागले सर्वांचो डाऊट क्लियर जालो मू जोसेफ IT कंपनीत वावर करता देखून ताका पयसल्या गावांक वर्ग जाले तो मेरेक सांगाता आपण व्हरून गेलो नवो गाव नवी मनशां मेरीक 9 महिने भरती झाले तिच्या प्रसूतपणाची घडी लागी आयली तो काय संतोषान असली वय वय
पिक्चर कसं जातलो कोण चला किती माहित हो मॉडर्न नाटक वय मॉडर्न नाटक पुढवची किती झालंय एक विरंकुळू मारीची पिढा त्या गावा गायली आणि सगळे बंद झाले. लॉकडाऊन ऑक्सफोर्ड में वैगन खेळात करती गायन वै मात्यात सरभोवती ऐकात नमान आजा सोपानी गायन in ecstasis in ecstasis गोड्यानो कित्या खुशी तुमची काळजा का दोषी सांगा कसले कारण करच्या इतले वर्णमान in ecstasis in ecstasis Ia beria morea Jesus gotiam zala Ajab sarpat mora Markaraya Andiya in ecstasis in ecstasis त्या एका रात्री मेरी दूख सडली. वय वय पाळाम जाऊनची लक्षणां दी उपरांत किती झालंय आज प्रोजेक्ट वेले आस्पत्रे करून जोसेफ मेरी घेऊन वाटे गेलो. पूण किती पळयतलो वाट सगळी कालीस तिका वर्या म्हळ्यार वाटे कोणाय लगी विसारया म्हळ्यार सोलोन सोलोन सुवेताली. वेता वेता मेरीक तान लागूंक सुरू जाली.
ये या म्हळ्यार दुकाना बंद. कोणी ना ती दोगांच लांब वाट कितेंच जळकाना आस्पत्रेची दाराई बंद कितें करतली मेरीची परिस्थिती बिगडून वताली वेता वेता मेरीची दूख चढली आणि कितें मेरी कोसलून पडतले. मेरीची परिस्थिती बिघडून येताली. उपरांत कितें जालें? उपरांत वयशिल्यान एक ल्हानशें बुरसूल दिसलें. वय बैलान काय ही तळाई नातली मुखल्यान गटाराची उदक वलतले. गाणी येत असतेली दुसरो खंयचोय उपाय नसलो. छे पाप वीर मोतू. उपरांत कितें जालें? उपरांत जोसेफान मेरीक वडू कोरले आणि त्या गुडसला शेशीन गेली. कोणी आसात कोणी आसात कोणी म्हणी आसात. भितर जाऊन भुरगे रोडचा आवाज ऐकालो. वा, मेरी बाळान झालंय. वय वय चल कोगी
तर आम्ही वीक्षकांच्या चिंतपाक सोडया. आता पळया लहान बालशे बाळण्यात रडता. ताच्या उपरांत इल्लो इल्लो वोट जाता. उपरांत दिमकुरे जाता. उपरांत टेमेटे मिसळता. दोन मार फुल्या असे तसे वडू जाऊन तर नाटक झालं म्हणता. हाव हांगा सगळ्यापैकी सोबीत तसा हांव तू जेजू जाता. ना तू नाका. तर आणि कोण? आमचो जेजू. जीवन जाऊन दे. जीवन वय जीवन. मुजो पूत हो कोणी पळिल्ल्याक आफ्रिकन म्हणून खात. वय हांवें ही माझ्यानी पिक्चरांनी पुराय सुबीत जेजू पळयला. वय युरोपाचो जेजू. मुच्या लहानपणात हांव न्हू व्हड जाता म्हणसर हांवें पळयलो जेजू गरोगरोच आसलो बा. तो तांचो जेजू ताडी रसलो जेजू. आमचो जेजू वेगळोच. वय आमचो काळो जेजू. साध्या मनशाचो जेजू. आमच्या मतगात असतो जेजू. हाचे लागी आमची सळावळ बरी जाता. जाऊन दे. चढ रे बाबा. दिवानस जेजू जाऊन दे म्हाका कितें. तू शिना नाका बाबा. तुका मुखार एक बरो पात्र दिव्या. आता या जेजू कितें करचे. जेजू बरे शिकला म्हणशीन त्या. येबे तो जेजू शिकोवंक नातलो. तो शिकयतालो. तो कार्पेंटराचं काम करतलो. तो तांचो जेजू आमचो जेजू हो. वय मुजा पुतानो मस्त शिकायचे. दात तेर जेजू. ताका आता आमी खंयची व्याप्त दिवची. हा मुझे लेकार तो राजकारणी जाऊन दी. आमच्या मध्ये राजकारणी उणे. नाका तो डीसी जाऊन दी. डिस्ट्रिक्ट कमिशनर. पायलट जाल्यार कशे आमकां सगळे गिवी मराठ बसून बोंडू कसा. कितेंय जाऊन दे पाड हारी जायनातल्यार पुरो नांव पाड करो. तो बोबाटी न्यूज रिपोर्टर जाऊन दी. पळया चिंत्या हाका कितें तरी एक बरी वाट जायचे. हाच्यात हांव न्हू समाज सुधराप जायचे. आल्यार सगळ्यांनी सगळी व्याप्त दिसली. पाद्र्याप जा म्हणून कोणें म्हणूंक ना मू. छे ते मात्र आक्रेक जोडकोंचे. जीवन तू पात्र पुढे जाते रे. म्हाका एक आयडिया आयली. हांव असोच आसता. गांवार हांव जेजू म्हणून सांगया. तेन्ना लोक मुजे तावन कितें अपेक्षित आहात म्हणून कळटले. हांव म्हळ्यार कोण म्हणून तेच सांगतले. हा बरी आयडिया. वय हाका वाड्यान धाडया. हाका अशेंच वाड्यान धाडल्यार आमचो विकार हाका ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या जो मते कापून रंग आसा. आणि कोणी राजकारणी पळयल्यार हाका तांच्या फाटीन सरूंक आसा. वय बरे कन्न नासता म्हूण कोणी टीव्ही की आपण वरूंक आसात. नाका बा मुजा पुता कोणी आपण वरचे नाका. हांव वचा फाटल्यान साचलेली. वय कितले म्हळ्यार हांव वयचें काळीस ते हांव वयचेंच. मागीर बापोय कोण हो गी. त्या काळार जुजेचो विषय येतो नातलो. आता हाका कोणी गण्य करिनात म्हणया. तो बोजनो सवाई पडले का. आता हक्क जेजू करणं या लोकांमध्यान पोटराशा कमार का वयतात गे म्हणून. त्या काळार हेरोद राय असलो. फरीजे सदस्य बसले. शास्त्री असले. हे प्रवे वांजलान बसला. हांगा नाकात गे. वय बा जायचे मोरी मागदलीन जायचे. शीस जायचे. आता कोणाक खंयचो पात्र दिवचो ते आमच्या डायरेक्टर डिसाईड करून दी. संदीप कोणाक कंचे पात्र म्हणून चिंतलाय. हांवें आनी कितें चिंतूंक ना. हाडल्या रे म्हाका एक बरो पात्र दिया रे. आजची स्टाईल पळय. हाका जेजूचो पात्र दिल्लोच असो जिनोसो बदललो. हे साईबा कॅरेक्टर भितर ये. जेजू सादो बोळो देवाची शेळी घालतो. तू अशे अर्धे मुखार दिवन गेल्यार आसा पळय. आमच्या 50 अर्ध्या गात्राच्या प्रधानी बरी दिसूंक जाय. नाका तू हे तशें जावचें नाका. उठा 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 उठा
मोठी असा जेजू अरे तू डोंगर चढ काही असं वाटली माय आम्ही तुझ्या सिद्धा कसं ओढली माहिती चिंता चिंता ओ डोंगर म्हणून चिंता तुमचं आधुनिक नाटक पळवणं आम्ही शिकल्या जेजू तू हो डोंगर चढ यप्पा आता जिजू शर्मा दिता गी वय वय आठ भागी जेजू तू एक पहिले काम आजाब करीचे या गागेल्याचे तोंड सुटायचे अरे रे म्हाका डायलॉग जायना रे 8 भागी खंयचे 8 भागी रे हा, या काळार कोण बागी हा कोण मास्क घालून घराबाहेर येता पडे तो बघी मास्क घालनी 2 मीटर पयस रावन उलयता पळे तो भागी गडती नातलेकडे वेता पडे तो बघी फाटल्या 7 महिन्यांनी शेळ ताप कसली पिढ्या नसताना कोण डॉक्टराला घेऊन सुमना पडे ती बघी हा कोणा कोरोनाच लागू ना पडे ती सड बघी फाटल्या 7 महिन्यांनी इस्कोला तो कॉलेज कोसर असता घरात बसल्यान पडे ती भागी ऑनलाईन दरम्यान बापईलाचे नवे मोबाईल लॅपटॉप टॅब घेतल्यान पडे ती भागी अरे ह्या भिरांतीमध्ये ह्या टेन्शनामध्ये तकली विरार किरणसना अंगासर नाटक पडून गायला पळे ती सर्व जाय की बाकी काय झालं ते तुका आता आम्ही शिसांक काही दोनाचे दुधासा नेऊन जेजू गुमव देऊ कसा उपरांत जेजू धरून कसा मागीर जेजून खुर्सार मुरून कसा महावीर आम्ही गळगळ्या रोडून ओव्हर ऍक्टिंग नका ते बरं नका अंगा होय होय नका मार खाऊ नका ए मार खाऊन चालल्या जेजू बदल्या तेव्हा आम्ही येतो सायकल आवडली माय वय आम्ही अंगा टाइम पास करून नाटक करतो सकाळी की स्वतःच करू मग वय या कोरोना दरम्यान आम्ही अंगा आईला सांगता मिळून गम्मत झाले वाड्या घरात की गम्मत झाले चिंता ना ना माका गंमत जायचे जाल्यार संदीपा ये संदीपा आले बाय तू कोरमारीचे रे मागीर ताची रक्ती रांदून सांगाता ते घेन एक आंब्रेताची बोत दवरल्यार ताचे वरणी संतोष म्हाका तू श्वास सोना आता मुखार कितें व्हॉट नेक्स्ट छे ओढलं तो नाटक करण पुरा सांज झाल्या आता इले क्रिसमसाचो खेळ करया इल्ले नाचया बंद कर पावले रे आळे पावल्या तुम्ही दिसतात जीवन तू एक काम कर विडिओ सुन बंद करांग आणि नाचतांग साकणा की आपण हे क्रिसमस केळ म्हळ्यार काले आमच्या सुष्मिता काय गेला ते काहीतरी सेल्फी काढ नाचतले ए सुष्मिता हांव सांगता क्रिसमस खेळाचो इतिहास 120 वर्सांचो नाताला फेस्ता संदर्भात तरणाटे अंगणात जमतले 1900 वर्सांतावनूच आमचे मदें ब्रास बँड आसले तवळ हिंदी या तमिळ पदांक कोंकणी शब्द घालून गायन करताले या क्रिसमस खेळा वरवीं स्वंत कोंकणी पदारसची संप्रदाय सुरू जाली पहिले गायन उपरांत त्या गायनाच्या तळाक ब्रास बँड बडोवन नाचताले जाय तर हांव वचून बेंडकारांक आपण ए बेंडकारानो या
भारी गम्मत झाले वा हावे पहिले पडी क्रिसमस कार्ड पळवतो वय हावे पहिले पोटी नाचतो वडली माई वा या वर्षा क्रिसमस गंमत कर वा येऊनच्या वर्षा तू बिलकुल असती नाही बिचारा नका मोर होऊ मागताय रे वडली माई तुझी आस्त कितली असा कित्या गो म्हाका तर नाटक पूत म्हणे असलं जाल्यार तुका म्हजी सून बिलकुल करती ना सून कोतरू करता आता आम्ही हांगा बाबा भशेन सांगात मेळून आमचे क्रिसमसाचे आचरण केले होय ही जात मत अंतस्त कोणाकडे वय आमच्या कोकणी समुदायात तिन्ही धर्माचे लोक असा हिंदू मुस्लिम आणि ख्रिस्ताव आणि हो आफ्रिकाचो आम्ही आफ्रिकाचे सिद्धी मुळाचे सिद्धी मुळाचे वय हे सिद्धी लोक आफ्रिकन मेळाचे तीन तावन भारतात आयिल्ले हानी उलोवची कोंकणी हांचे मध्ये हिंदू मुस्लिम आणि क्रिस्ताव आसात संगीत आणि नाच हांच्या रक्तांतच आसा दमाम फुगडी आणि शिगमो हांच्या भोव पसंद आसा नाच होय होय आम्ही साधारणाचे नाही आमच्या मध्ये नाताला गीता असतात हा कॅरल सिंगिंग असतात होय रे बोला एक ऐकूया वय वय
8 दिसांचे पूण मनीस हें कळीत आसूनी नेणाऱ्या बरी करता आपले सगळे दुडू कमावंक आनी आस्त जमावंक करता फाल्यां पळया बा निवृत्त जाल्या उपरांत करसिया ते दाडा सुशेगात रावया पण चिंता एक गाद आसा न्ही दांत आसतना सणे नान सणे हातांत येताना साबूंक दांत ना फाल्यां फाल्यां म्हणून जायत्या जाणांक फाल्यांचो दीसच येना दुडू कमावच्या मध्ये थोडे हार्ट अटॅक जावन मरतात थोडे अवघडाक संपडतात आणि थोडे खंयच्या खंयच्या रितीन मरण पावतात तांची सर्व स्वप्नां अधुरी उरतात देखून आयचो दीस आजीक म्हणल्या बरी जियेचे फाल्यां कोण जाणा असल्यो सुमारीच्यो पिडा मुखार कितल्यो येवंक कातरी आमी खमावचे कोणाक दुसऱ्या खातीर देखून या वर्साचो क्रिसमस आमी संभ्रमुया आमच्या जिविताचो अक्रेचो संभ्रम तशें कणबेजराई सगळी सोडया कोरोनान जाल्ली कणबेजराई जर साडया कोरोना गेले पेल्या येया येया सोमेश येया ह्या वर्साचे नाताळ गम्मत जावली सोमेशा हागी नाताळ भागी नाताळ तुमकां मागता भागी नाताळ तुमकां मागता भागी नाताळ तुमकां मागता भागी नाताळ तुमकां मागता भागी नाताळ तुमकां भागी नाताळ तुमकां बरें नवें वर्स मागता भागी नाताळ तुमकां भागी नाताळ तुमकां बरें नवें वर्स मागता सदांच तुमकां मागता सदांच तुमकां मागता सदांच तुमकां मागता सदांच तुमकां मागता कश्टान वारां थंय सोंसणीकाय खुशालकाय आनी सदां धादोसकाय आमी तुमकां मागता भागी नाताळ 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 तुमकां भागी नाताळ तुमकां बरें नवें वर्स मागता भागी नाताळ तुमकां भागी नाताळ तुमकां बरें नवें वर्स मागता भागी नाताळ तुमकां मागता बरें नवें वर्स मागता कार्य संपवना आनी इल्ले वेळ आसा आमचे ब्रास बँड आसा तांचे बँडाचो नाद आसा नासूंक हांगासर अवकाश आसा मास्क घालन मुस्क घालन अंतर सांबाळ नासचें 8 म्हयन्या उपरांत ह्या कलाकारांनी ही वेदी अनलॉक केल्या पवनशे कलाकार हांगासर आसले सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा एक जोरान 2 ताळयो पयलें सांस्कृतीक कार्य ह्या वेदीचेर तुमकां इल्लो सुशेग मेळ्ळो इल्लें मनोरंजन जालें नातालांचो उडास याद आयिल्लो आदलो उडास मोतीक परत्याक आयिल्लो म्हूण आशेतां सोमेस्तांक बागी नाताल संतोश बरीत भलायकी बरीत 2021 हांव माणसोबा तर्फेन मागतां मुखल्यो मैनाळी मांची हांगासर ह्या वेदीचेर जातल्यो अशें हांव बरोवसतां सदांच्या बरें तुमी आमकां सहकार दिवचो तुमकां हर एकल्यांक
आतां कावारां दिल्या आमी मनसोबानाच्या खर्चा खातीर तुमच्या तावनसू देणगी आशेवची कोरोनाचो काळ तरी तिकेशे चड उदार म्हूण दाखय जशें आमी उपकार मागता आतां काजार रावूं न्ही तशें आयार घालेले सवय ना एक सवय करा सदांच तुमचो आदार आमचे थंय आसूं दी म्हूण आशेता थोडो वेळ बेंडकार हांगासर बँड वाजयतले नाचतल्यांक अवकाश आसा हांगासर नासूंक मोठवें कार्य तुमकां रुचलें म्हूण हांव चिंता कांय तरी तुमची फिडबॅक आसल्यार तुमचे बोगणां आसल्यार हांगासर मोठव्यान तुमी सांगी येता दयाकन मुखार येयात आनी 2 उतरांनी 8 म्हयन्या उपरांत आमी हांगासर सांगता तुमचो मोग आमकां जाय तुमचे बेसांव आमकां जाय तुमचे आशिर्वाद आमकां जाय सगळ्यां तर्फे हांव एरीक बाबाचो उपकार वावरतां वडोदरांचें नांव काडून हांवें सगळें संगीत ताणें सांबाळलां तांकां देव बरें करूं आमचो एक सर्वीस माम केन्नाय आमच्या कार्यांक हजर आसता हर एक फावटी वाटेर मेळ्ळ्या वेळार ताणें कार रावून ताणें विचारचें केदाळा तुमचें सुरू केदाळा म्हूण मामा आज सुरू जालें देव बरें करूं हांवें येवचें हांगा 9 म्हयन्या उपरांत मार्चाच्या सुरवेर आयिल्लो 9 म्हयने जाताना एक नव्यांत भुरगें जाता क्रिसमसा वेळार म्हणटात 9 म्हयने जाताना एक बारीक बरें कार्यक्रम दिला हाचें परिकल्पन बरें आसलें नाटक डान्स संगीत कॉयर आनी पयलींच्या काळाचो क्रिसमसाचो नाच हें पुरो भरसून एक अपुर्बायेचें परिकल्पन अरुण राज लुद्रिकान दिला देव बरें करूं फाटल्या 9 म्हयन्यांनी बारीस बेजार बगलें आमच्या मनशां जावन गल्फांत आसूं पुरो आमी मिलिटरीन काश्मीर युवाक आसतना आमच्या मोगाच्या मनशां जावन पयस आसतना आमकां उडास येता मस्त उडास येता त्या दाडा म्हाकाय तसोच मस्त उडास आयलो विशेश तरेन आमकां स्टेजीर दिसचे नट फाटल्यान बरो मस्त आसात जाल्यार आमचे नट आनी नट्यां थोडे पात्र भारी अपुरबाचे केल्यात हांगा मरतासर उडास दवरचे ते हांव त्या दाडा उडास काडटालो आनी सड्ड उलोवंक हांव उलयना मस्त देव बरें करूं एकाच उतरान हॅरी टावरो आलंगार आमचो कॉयर मेस्त्री संगीत मेस्त्री आनी ताचो पूत निहाल टावरो आज इंडियन आयडलांत परतून आसा तांकां वरबी पाठयता देव बरी सांज दिवंक म्हाका सोमाय सांग हांव उलोवच्यांत मस्त पाटी म्हाका ताणें दोगांनी तेका लोटून घाल्ल्यान आयलो मुखार हांगा पयलीं तर म्हाका इल्लें सिंग करून मात संवय शिवाय चड उलोवन संवय ना जाल्यार हांव साबार तेंपा उपरांत हांगासर पावलो हांगासर म्हाका नाटन सगळ्यांचें बारीक खुशी जाली मस्त भयंकर नाटन केलां सगळ्यांनी आनी हाच्या कथा वस्तू विशीं परिकल्पना विशीं म्हाका चड माहीत ना जाल्यार हाचे फाटल्यान वावर केल्लो आसा पळय तो मस्त तातूंत आमकां पळोवंक सुलाभ दिसता मस्त वावर आसा सर्वांनी मस्त वावट काडल्याक हाचे परिकल्पन रुपीत केल्ल्याक सर्वांक देव बरें करूं आनी हे सगळे कार्यक्रम मांडून हाडल्या माणसो म्हणाक देव बरें करूं म्हणून म्हजी 2 उतरां करता आसो पूत निहाल तावरो आज इंडियन आयडलाक पावला बेगीनच आमी सगळ्यांनी ताका वोटींग करून वयर काडूंक आसा आमचो लोक तांतू बारी फाटी आसता पळयता बरें जालें म्हणटा पूण वोट घालूंक वचना देखून दया करून ह्या फावटी आतांच उलो दिता सगळ्यांनी वोट घालन निहाल टावरोन जिखच्या बरी करचें कित्याक म्हणल्यार ताचे कडेन ती शाती आसा वोटिंगाची गरज आसा देव बरें करूं तुमकां सर्वांक एक कार्यक्रम रुसले म्हूण चिंता रुसल्या रुसानांतल्यार तुमचे फिडबॅक आमकां दिवचे आमची एक निरंतर प्रक्रिया 1-2 कार्यक्रमांक रावना मुखारून वेतेत आसा जायते प्रयोग कलाकोल मुखार जातले सुमेळ आमची गायन मंडळी आनी नाचोबान आमचो नाच पंगड केन्नाय कोंकणी संस्कृती वावरांत तयार आसात तांकां तुमचो पाठिंबो दिवचो कलांगणाच्यो सवलती ह्यो बड्याक आमी दिता काजारां संभ्रमाक भायर व्हड आंगण आसा ल्हान संभ्रमाक भितर AC हॉल आसा AC नॉन AC रुमां आसा सयऱ्यांक रावूंक तुमी तुमचें कार्य हांगासर करी येता त्या मुखांत आमकां इल्लो आदार जाता
ह्या विशीं तुमी तुमच्या सेऱ्यां देऱ्यांक इश्टमित्रांक आनी कोण मुखल्या वर्सांनी काजार जाता तांकां एक इशारो दिवचो आनी आमकां सहकार दिवचो. तुमचो मोग सदांच आमचे थंय आसूं दी. येवच्या वर्सां जावन सराग मेळया. सोमेस्तांक देव बरें करूं, देव बरें रात दिवं.